सोगली उभी राहूया. सुरुवातेक गीत गाऊया. T31, page number 217. Tuka prata Nirmolik vorni no mantuka kurta Ai kam kanche tuka prata Ami ektai satau soit sogle Ami ektai satau soit sogle Tuche put mai mokache Tuche put mai mokache Barano ketran somukut mahatyar kalunu Barano ketran somukut mahatyar kalunu Irani koshi por soldaito Irani koshi por soldaito Sogli prindam mai tu chapaya lagi Sogli prindam mai tu chapaya lagi Paugiyam ka atani morna kali Paugiyam ka atani morna kali Nirmolingo forni no mantuka kurta Ai kam kanche tuka prata Nirmolingo forni no mantuka kurta Ai kam kanche tuka prata बोगाड भाव भयणीनो, आयज आमचो निमाणो दीस तयारीचो वेस्पर आमी म्हणटा भगवंत आमचो आस्काऱ्याचो आनी फाल्यांच्या दिसा आमी धबाज्यान परब समोर रमतले आमच्या आस्काऱ्याची भाग्यवंत आंतोनीची हें पोरबेचें मीस CCR TVचेर सकाळीं 8:30 वरांचेर फेस्ताचें मीस पळोवपाक आमकां मेळटलें आनी सदांचे भशेन यूट्यूब आमचो कम्युनिकेशन डायसिजन कम्युनिकेशन मिडिया हाचेर पळोवंक मेळटलें. तो 8:30 वरांचेर सकाळीं फाल्यां ही पोरबेचें मीस जातलें CCR TV. ह्या आयच्या मिसांत आमी मागतले हांव पाल्मिरा फुर्तादो देवाकार घातिता तशेंच आपलो जल्माचो दीस पाळटा ट्युबर्ट डायस जेरिको फलेरो तशेंच आल्झिरा फिलोमेना कामिलो केविन रोड्रिगीस आंतोनेट फेर्नांदीश बेनी आनी प्रिश्का परेरा जॉन रोड्रिगीस रोमियो मिनेझीश पीटर आनी मेइजे मश्कारेन आनी फामील जोसेफ आनी सेंड्रा फेर्नांदीश शेल्टन आनी ट्रेसी वाज कायतन आनी जॉनिता मश्कारेन फ्रेझर पेरेरा बड्डे जुझे रोड्रिगीस बड्डे मोजस रोड्रिगीस पेद्रो आनी लाउरिना पेरेरा कैंडी आनी मेफन डिसोजा जेरी आनी जेसन मोराइस आंतोनेट जॉनिता मोराइस लुइस जॉन कार्डोजो आर्नाल्डो पेरेरा सियोना रायकार मेगन फुर्तादो बड्डे पायशांव पेरेरा आनी फामील नॉर्टन मश्कारेन प्रासेदेउस डायस बड्डे लीरॉय फेर्नांदेश बड्डे हेइन्स गोम्स ओलिंदा स्वारिश कायताना आनी हेमा पेरेरा मिस्टर आनी मिसीस मार्टिन्स आनी फामील फ्रांसीस आनी कॅनी 25 वर्सां काजाराची क्लेवर आनी
आदिना मेंडिस, क्रिजेल क्रास्टो, सानिका आंताव, आग्नेलो बार्रेटो, आंतोनो एंटनी दोरेगो, केज फेर्नांडीश बद्दे ल्हान भुरगो, लॉरेन्स आनी लिव्हेंजी गॉयस बीन वाचता, बंटी वाज ताचो बद्दे. हांचे खातीर आमी मागतना जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यात. एकलो मास्कट हॉस्पिटलांत कोवीड जावन आसा आंबोराचो, ताचे खातीर किरीत भाशेन मागूंक लायता. मायना कुडतोरींत एक तरणाटें सिर्विसे खातीर मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकलें तरणाटें आपल्या सिर्विसे खातीर, तशेंच आपल्या शेजाऱ्यां खातीर जीं पिडापीड दितात तांचे खातीर. नुवेचें एक तरणाटें भलायकी बरी ना मागूंक लायता. तशेंच सांताक्रूजचें तरणाटें एक ताची भलायकी बिगडलेली आसा तरणाटें. तसोच एक ल्हान भुरगो 2 काळजाक बुराक जाल्ले आसात मागूंक लायता. एकल्याक लंग कॅन्सर अस्तोरेक जाल्लो आसा मागूंक लायता. बाणावलेचें एक तरणाटें 16 वर्सांचें फातरांची पिडा जाल्ली आसा. 6 म्हयन्याचो एक भुरगो किडनी ऑपरेशन आसा मागूंक लायता. आनीक एकलो कोवीड जावन हॉस्पिटलांत आसा तांचे खातीर मागूंक तांची घरचीं लायतात. आनी हेरांनी आपले खातीर मागूंक लायलां आनी थोड्यांनी दिनवासला बरेपण मेळ्ळेल्या खातीर. हे पिडेंतली बरी जाल्ली फामिलींनी दिनवासूंक लायलां. जायत्यांनी आपली दिनवासणेची मागणी घातल्यान. सगली मागणी एक करून हे मिसाचे भेटेन आतां आमी शिताबेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेही आसो. आयज बागयोंत आंतोनीच्या त्रेजनाचो 12वो दीस. आयचो विशय आमचे काळीज सायबीणमाय भाशेन निर्मोळ दवरुया आनी आमचे जिवीत तिचेच भाशेन शेगुणी करुया. प्रितीच्यानो, आयज आमी आंकवार मोरेच्या निश्कळंक काळजाची परब संबोरमताव. तिणें आपलें आख्खें जिवीत देवाच्या हातान समोर पिलें. देवाचे कुशेक तिणें वोय मुडलें आनी हे तरेन देवाचे सोडवणेच्या वावरांत ती सहभागेली जाली. तिचें काळीज देवाच्या मोगान लासतालें. तिणें त्याग सॅक्रिफीस करून आमकां सोडवणदार फावो केलो. देवाक मानता तसलें जिवीत निर्मलकायेचें, सेवे चाकरेचें आनी उस्क्यान भरलोलें ती जियेली. जायत्यो वस्तू तिका सजमूंक ना, पूण सायबीण मायन शीण करिनासतना सोगलें आपल्या काळजान बालगून दवरलें. बागयोंत आंतोनीन आंकवार मोरेक आपल्या जिवितान मानाचो जागो दिलो आनी तिच्या पावलांनी तो चल्लो. आयज तिच्याच पावलांनी आमी चलूंक वावरुया. सोगल्या आमच्या काळजान देवाचो मोग करून ताचे खुशेक पयलो जागो दिवया. आमचें काळीज सायबीणमाय भाशेन निर्मोळ दवरून आनी तिचेच भाशेन आमचें जिवीत शेगुडी करूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. आयचो विशय आयज परब आमी करता निश्कळंक सायबीणमायच्या काळजाची इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी. आमची काळजां स्वर्गीच्या आवय भाशेन आमी करुया आनी तिचे भाशेन शेगुणी जिवीत आमचें जिविताची वाट धरुया. हेंच करूंक हे सायबीणमायचे देखीन आमी चलूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. जायते फावट सायबीणमायची सगळी भक्ती बरे भाशेन आमी केल्या. नोवेनां आमी केल्यान, तिर्स्तीचो आमी केला आनी हेर फेस्तां परबो आमी केल्यात. तिच्या जिविताची कितें तरी शिकवण देख आमच्या जिवितान कशे गूण आमी हाडूंक आमी खूब फाटीं उरल्या. या आनी हेर चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोरपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान
o म्हजो अपराध, o म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बागी येवन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. चोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा भाग्यवंतांक वार मारयेच्या काळजांत पवित्र आत्म्यांक फावो तसलें बिराड तुवें तयार केली. ते सांकवार मारयेचे विनंतीन आमचे सोबे सदां राव आनी आमकां तुजे मोहिमेचें मंदीर कर. आमच्या स्वामी या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सगल्या राष्ट्रांमध्ये काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाचे सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली आनी तांचो संतोश तुवें चोडयलोय. सगल्या राष्ट्रांमध्ये तांचें कुल नावगळें जातलें आनी सगल्या लोकां मदें ताची संसद. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोली संसद. अशें तांकां पळयतात तितली मान्य करतली. हांव सर्वेस्परा सोबें खुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सोबें संतोशान भरला. फुलांच्या जिल्ल्यान नेटयलोल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान शिंगारलोल्या एके ओकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली. तारोणाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुंतायली. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सोदतात तशेंच सर्वेस्पर राष्ट्रांचे नोदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सरोशी कोत्तलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Sorvespora sove, Morgota
moji Sorvis pora sove Murgota karis moji Sorvis pora sove Suntus makapokta Moja deva sove Odmia kanon zata Sorvis pora sove Murgota karis moji Sorvis pora sove Murgota karis moji सोगली उभी राहूया उद्गार गाऊया W2 Sorvis pora soi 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 Kushi monanchi korgori Korens bagi Sorgi chevras korens tachi Korens tachi Kazanchi kordulo karti Korens bagi Prithvi chendais korens tachi Korens tachi Sorvis pora soi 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 Sorveshwar तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसो लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमा महिमा तुका सोम्या जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्कांचे परबेक जेरुजाल्या वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सोदांचे भाशेन जेरुजाल्या गेली आनी परबेचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवयक बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुजाल्यान फाटीं रावलो पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बराबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदीं तांणी ताका सोदलो तो मेळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुजाल्या गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी विचार करून आसलो तसो तो तांकां मेळ्ळो ताचें आयकोताले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जाबाबांचें मोठें ओशाप दिसतालें ताका थंय पळयोवन ती ओशाप जालीं आनी ताचे आवयन ताका म्हळें पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पळय खोती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या आनी ताणें तांकां म्हळें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकळो आसल्यात पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांच्या बराबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो आनी ताची आवय हें सगलें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान बोगाळ भाव भयणीनो माय फेर लेडी एक चलचित्र बरेंच आदलें फामाद चलचित्र माय फेर लेडी म्हजी सुंदर गोरकान म्हजी सुंदर बायल व्हंकल
इंग्लीश चलचित्र आनी हें फिल्म हें फामाद हें लौकीक जाल्लें फिल्म जॉर्ज बर्नर्ड शॉ व्हडलो बरोवपी इंग्लीश कादंबरीकार नॉवल रायटर ताच्या कादंबरीचेर ताच्या पुस्तकाचेर तें आटापून आसा माय फेर लेडी आनी तातूंतली खबर अशी एक प्रोफेसर आसलो एक कॉलेजीचो आनी हो प्रोफेसर एका दिसा असोच रस्त्यांतल्यान वाटेन चलत वेताना ताका एक रस्त्यार झाडू मारतेली बायल दिश्टी पडली आनी आपलें काम ती ध्यान मन घालून कोत्ताली तिची नदर फकत जमनीचेर आसली आनी कितें कचरो आसा तो एकठांय कोत्ताली रस्त्यार कित्याक सादी वस्तुरी ती कोणाक येणे तेणें पळयनासली आनी ह्या प्रोफेसरान तिका बारीक पळयली ही बायल आपलें बरे भशेन काम करता सगळें ती ध्यान मन घालून आपली झाडू मारता बेश्टें हांगा थंयसर पळयना आनी ताणें ताकाय कितें तरी भोगलें आनी ताणें तिका तिचेशीं वचून तिका वळखिली तिका जाप केली आनी ताणें तिका आपणाच्या घरा आपयली ही सदांच तिका कोण एक मनीस जाप करिनासलो तिका पळे पत्त्यान नासलो पूण हो एक व्हडलो प्रोफेसर व्हडलो एम्प्रेगाद कोण तरी आपणाक जाप कोत्ता आनी आपणाक घरा लागीं आपयता तें पळोवन ते झाडूवालेक झाडू मारतेलेक विचित्र दिसली आनी ती गेली ताजेर पातयेवन ताजेर सगळो विस्वास ठेवून आनी ताणें हे बायलेक आपल्या घरा व्हरून हे झाडूवालेक सगळी आमी इंग्लीश भाशेन मॅनर्स म्हणटा एटिकेट्स सगळें ताका कितें वायट बरें कशें वागूंक जाय कशें उलोवंक जाय दुसऱ्या मदेकात कशें दुसऱ्यांक त्रातार करूंक जाय ट्रीट करूंक जाय वागोवंक जाय हें सगळें ताणें शिकयलें ताका खास्तीक पडली हें शिको कित्याक ती नेणार वस्तुरी रस्त्या वयली वस्तुरी सादी वस्तुरी आनी ती उमेदीन शिकली कितें रीत मोरयाद रीत रोवी शिकयता ती न्हेसोंक बरे भशेन अप टू डेट मेळें घालूंक जायना बरी नितळ रावूंक जाय हें सगळें ताणें तिका शिकयलें ताची भास इंग्लीश प्रोफेसराची तिका येनासली ती इंग्लीशूय तिका उलोवपाक ताणें शिकयली आनी ती थोड्या दिसांनी उलोवंक लागली तिका उलोवंकूय सारकें समजनासलें लुडबेताली आनी ताणें तिका कॉन्फिडन्स दिलो ताणें ताची ते बायलेची सगळी भिरांतूच एके भाशेन भितरली काडून उडयली आपूण कोण तरी एक सामकी सादी किरकोळ वस्तुरी हें तिच्या मनांतलें काडून उडयलें आनी सगळे वाटेन ताणें ट्रेन केली आनी दीस वयता वयता ती बरी उलोवपी जाली कांयच समजनासलें आनी निमाणी बरी गावपीण जाली सिंगर क्रुनर बरें ताळ्यान गायन करूंक लागली आनी सगल्यांक आवडूंक लागली आनी शेवटी एके भाशेन ताणें ती बायलेक रस्त्या वयले बायलेक नवीच रचना कशी केली नवोच आकार कसो तिका दिलो रीत रोविसेचो आनी शेवटी तो तिचे लागीं काजार जालो आनी आपलो संवसार केलो अशी ही खबर माय फेर लेडी ह्या जॉर्ज बर्नर्ड शॉच्या पुस्तकाचेर आदारून बसयल्लें नाटक वो चलचित्र मोगाळ भाव भयणीनो आयज आमी सर्गीचे आवयची परब करता वर्साक सायबीण मातश्यो कितल्योच परबो गेल्या म्हयन्यान 2 परबो फेस्तां आमी गेलीं 23 आपोस्तांचेर पवित्र आत्मो आयलो पवित्र आत्म्याच्या फेस्ताच्या दुसऱ्या दिसा आमी परब केली सायबीण मांयची मादर मेरी Mother of the Church, Our Lady, Mother of the Church. ही गोर्ज मातेची आवय ही परब आमी केली आनी 31 वेर सदांच आमी करता ती म्हळ्यार ती भेट करूंक गेली पळय ती विजिटेशन बार्देस गांवांत एक ह्या तालुक्यांत बार्देस तालुक्यांत एक गांव आसा पोंबुर्फा म्हूण पोंबुर्फ्या धाकटोसो गांव तो आनी कोंकणी भाशेन आमच्या आदी एक म्हणणी आसली ह्या गांवांत पोंबुर्फ्या गांवांत 12 म्हयन्यांक 13 फेस्तां म्हूण
आनी म्हणणे कित्याक कोणूय खंयसर गेलो जाल्यार खंय गेल्लो फेस्ताक गेल्लो खंय फेस्ताक गेल्लो पोंबुर्फा आनी कोण मेवलो थोड्या दिसांनी खंय गेल्लो रे फेस्ताक गेल्लो खंय पोंबुर्फा म्हणून पोंबुर्फ्या त्या गांवांत खंय जायतीं वर्साक फेस्तां आसतालीं म्हणजे 12 म्हयन्यांक 13 फेस्तां सायबीण मांयचीं 12 म्हयन्यांक 13 फेस्तां न्हू कितलींच फेस्तां मेजोवंक कोंत करूंक जायना पळय तितली आनी आमच्या गांवांनी कितलीं बारीक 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 कोपेलां आसात सायबीण मांयक चडशींच भेटयलीं वेगवेगळीं नांवां पुर्तुगेज नांवां आसात लातीन नांवां आसात इतली व्हडलो मान हे सर्गीच्या आवयक हो मान आमी कित्याक दिता जें कितें ह्या माय फेर लेडी ह्या चित्रान वो ह्या पुस्तकान जें कितें त्या प्रोफेसरान केलें ते वस्तोरे सोबें रस्त्या वयले झाडूवाले सोबें असलेंच कितें सायबीण मांय सोबें देवान केल्लें आमी पळयता सायबीण मांय एक किरकोळ गांवांतली किरकोळ ती वस्तोरी नेणार कशी वस्तोरी भुरगीं तरणाटी तिचेर देवाची नदर बसली आनी आयच्या पयल्या वाचपांतूय आमी तें म्हटलां आयकलां फुलांच्या जेल्यान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या पोरी आनी भांगारान शिरगायलेली एक व्हंकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली तारोणाच्या आंगवस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली पयल्या वाचपांनी उतरां आमी आयकल्यान सायबीण मांयक अशेंच केलें आमी आदीं सायबीण मांयच्या वेस्परा दीस एक प्रतिगान गायताले हांव आतां सायबीण मांयची बेश्टी कांतारां म्हणटा आनी वेस्पर करता आदीं गणगणान आमी वेस्पर करताले हांव सायबीण मांयचें तीं उतरां अशीं आसलीं देवान तिका वेंचून काडली ती जल्मोच्या दीस देवान तिका वेंचून काडली आपल्या घरा रावोंक ताणें तिका हाडली देवान तिका वेंचून काडली ती जल्मोच्या दीस ताणें तिका वेंचून काडली कोमुयांव जाल्या उपरांत धाकटें 3 वडींचें प्रतिगान एंटिफन आमी म्हणटाले देवान तिका वेंचून काडली ती जल्मोच्या सादी वेंचून काडली आपल्या घरा रावोंक तिका हाडली पयल्या वाचपान तें आमी आयकप आनी सगळे कुरपेच्या शेल्यान तिका नेटयली आदी फुडें तिचो आमी 8 तारखेर डिसेंबराचे आमी तिच्या जल्माचो दीस पाळटाव इमाकुलात कॉन्सेसांव इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ मेरी निश्कळम घर संभोवलेली ही ती आदी फुडेंच वेंचून काडली आपलें हें मिसांव चलोवपाक आपल्या पुताचें आनी आपली येवजण फुडें व्हरपाक जशी त्या प्रोफेसरान ते वस्तुरेक रस्त्या वयली सारकी ट्रेन करून तिची भिरांत काडून उडोवन तिका शक्तिवंत बुडवंत केली काळजीदार केली सायबीण मांयकूय तेंच केलें बुडवो आयलो आनी तिका सांगलें भिये नाकाय मारये तूं कुरपेन भरल्याय डू नॉट बी अफ्रेड भिये नाकाय हें सगळें मांडावळी प्रमाणे देवाचें जातलें भिये नाकाय आनी ती ताचेर विस्वास धरून तसो ते बायलेन प्रोफेसराचेर विस्वास धरून सगळ्या ताच्या उतराक पाळो दिलो सायबीण मांयनूय तेंच केलें आनी आयज तिची आमी परब करता तिच्या बायल्या शेगोणाची न्हय पूण भितरल्या जिविताची वी कॉमेमोरेट टुडे द इंटिरियर स्पिरिच्युअल लायफ ऑफ ब्लेसड मेरी द इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी आनी बायले शेगोणटीचें बायलें जिवीत आमी जायते पण आयज तिचें भितरल्या ओत्मीक जिविताची आयज आमी परब करता The heart is the center of all desires, wishes, plans and actions. It is from the heart that all our actions flow. काळीज जावन आसा सगल्यो आमच्यो इच्छा आकांक्षा आमच्यो येवजण्यो आमच्यो कोरण्यो ताचें माज इट इज द सेंटर द हार्ट इज द सेंटर ऑफ ऑल आवर डिझायर्स विशीस प्लॅन्स एंड एक्शन्स आनी तातूंतल्यानूच सगल्यो आमच्यो कोरण्यो आमी करता राग आयलो रागाच्यो कोरण्यो विंगास घेवंक जाय विंगासाच्यो कोणाक वायट आवडोवंक वायट आवडयता काळीज मेन The significant characteristic of the desires, wishes, plans and decisions of our mother was that they were all aimed at fulfilling the will of the Father. सायबीण मांयच्यो ह्यो आशा आकांक्षा आपल्यो येवजण्यो आसात आपलें डिसिजन आमचे सगल्यो कितें येवजण्यो आसात
आपली चिंतनां आसात ती स्वर्गाव्यांतल्यान देवाक उद्देशून देवाच्या हेतू धरून थाका जोखून कशी देवाचे कुशीक ताणें ती केली. बी डन टू मी अकॉर्डिंग टू दाय वील ही तिची उतरां. द हार्ट ऑफ मेरी देरफॉर इज अ सिंबल ऑफ द टोटल एक्सेप्टन्स ऑफ फादर्स वील. देवाची खुशी, देवाचेर नदर. जायतीं मोडां तिच्या जिवितान आयलीं, उचांबळायो आयल्यो, गैरसमज जालो, मिसअंडरस्टँडिंग्स, भिरांत्यो आयल्यो, दुबाव आयले, हुस्को, एन्झायटीज, दुखूय आयलीं, सफरिंग्स. बट नथींग कूड वेवर द टोटल ट्रस्ट that the immaculate heart had placed in the Father. ही सगळे मोडतोचे तिच्या जिवितान आयले, समजोंक ना थोडे वस्तू, तरी पूण तिचो भावार्थ तिणें आपलो आलयलो त्या काळजान देवाचेर तिणें दवरलो. फ्रँकलिन रुझवेल्ट अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष प्रेसिडेंट अशें म्हणटालो, कीप युअर आयज ऑन द स्टार्स एंड युअर फीट ऑन द ग्रावंड. ही ताची उतरां. कीप युअर आयज ऑन द स्टार, वयर नदर दवर, दोळे दवर आनी पांय सकल. सायबीण मागीर तेंच केलें. तिचे पांय सकल, तिची दिश्ट देवाचेर, वेंचून काडलेल्या, आपणाक आपल्या घरांत आपयल्ल्या ह्या देवाचेर, ताचे येवजणेचेर, आपल्यो न्हय. बेंजामीन आमचो फ्रँकलिन रुझवेल्ट तेंच सांगता, कीप युअर आयज ऑन द स्टार्स, वयर पळय. स्टार म्हळ्यार देवाचेर आनी तिचे पांय सकल आसून. सायबीण मांयचें तेंच जालें. उडली ना, आपणाक व्हडलें आपयल्या, देवान आपयल्या, तिका पाकां फुटलीं नात. आमी जाल्यार मातशें कितें जालें जाल्यार कितें कोत्ता, कितें उलयता, कशें जियेता, व्हर तेन्ना आमकां मातशे दोन पयशे जाले जाल्यार पळोवंक नाका, मातशें व्हडलें घर जालें जाल्यार आनीक पळोवंक नाका, गाडी मातशी मेवली व्हडली आसा पळोवंक नाका. कित्यो सुबेर बायो आनी कितें चिंतप, आमची नदर मागीर जमनीर वयर ना, आमी कोणाक पळयना आनी कोणाक वळखना. सायबीण माहिती ना, तिची दोळे दिश्ट देवाचेर. कित्याक आपलो टोटल सरेंडर म्हणटा आमी, ट्रस्ट देवाचेर, ताची खोशी, म्हजी खोशी न्हय ताची. हें तिचें धोरण जालें. आयची परब, द फिस्ट इज जनरली एसोसिएटेड विथ मेरीज चॅस्टिटी. मारयेच्या निर्मळपणाचेर आमी म्हणटा. तितलेंच न्हय तें, आयची परब आमकां दुसरेंय सांगता. इट स्पीक्स ऑल्सो ऑफ अ प्युरिटी ऑफ इंटेन्शन्स. तिचें मन, तिचे येवजण्यो निर्मळ आसल्यो, कोणाचें वायट तिणें चिंतूंक ना, परतें जाल्यार कोणाचो फायदो करप, बरेपण थंय हाडप. नेवर वॉन्टिंग एनीथींग that was not of God, a constant faith and trust in God, never doubting. Above all, her love for God, her Son, and her Son, her love for the neighbor. केन्नाच ती दुबावली ना. आपली फोकस देवाचेर आनी आपली चिंतना नितळ निर्मळ. तातूंतल्यानूच देवाचो, पुताचो आनी आमचोय पेल्याचो तिणें मोग केलो. दोन घडण्यो आमी जाणां. काना लग्नाक ती आसली, ती कुजनां नासली. आपले ड्रेस दाखोवपाक वचूंक ना, आपलो मेकअप दाखोवपाक थंय वचून सगळ्यांक उजेर बसूंक ना. आमी कोणाच्या फुंगसांव वयता ते आमी पयले सालान बसता, आमी कुजनान केन्नाच आसचें ना. आनी आमचें कितें आसा तें दाखयतलें हांव. कसली साडी आसा आनी दुसऱ्यांच्यो साडयो आनी कितें दुसऱ्यांचेर आमची नदर आसा. बरें न्हेसल्यात पळय तांचेर. सायबीण मांची नदर कुजनान कितें उणें आसा, सुबेज आसा पळय ताचेर. तें नासलें, ती सालान आसली जाल्यार ताका सोरो सोंपला वो कितें जालां तें तिका समजचें नासलें. हें आमी जाणा जावया. हो तो मोग तिचो काळजांतल्यान, आपली बरेपण न्हय. आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली, चलोन गेली. 13 वर्सां 14 वर्सांचें भुरगें, तें आवय जातले, आवय एक वस्तुरेक आदार करूंक वयता. कोणें शिकयली? आपली आवयन सांत आनाना. आपली आवय लागच्यान तें शिकली आसतली, सांत आनानूय शिकयलें आसतलें. बायगो तूं आतां वच ताचे खोबरेक, अशें अशें करूंक जाय, ती पाडताची आसा, कितें करूंक जाय, कशें करूंक जाय, कसो ताका आदार करूंक जाय. ट्रेन, आपली आवय लागच्यान ट्रेनींग घेतलां, ती बेश्टीत धांवोंक ना. व्हडलें बॅग घेवन गॉगल्स घालून ती वचूंक ना.
बेश्टे कपडे आमी जाणो आदीं आमचे लागीं बॅगांय नासलीं पोतयोय नासल्यो बेश्टे लुकटाक बांदून आमी आमचे कपडे वताले त्या काळार सायबीण मायनूय तेंच केलें व्हडली वाट न्हय ती हांगातान कुमटा वयता ते भाशेन चलोन गेली 10-15 दीस ना थोडे किलोमिटर आसतली 15-16 वा 20 तेन्ना ती चलोन म्हळ्यार ती व्हडली वाट दोंगर आसा जाल्यार असो वळसो घालून वचूंक जाय म्हूण सायबीण मायन तें केलें दुसऱ्यांचें बरेंपण हें तेजें प्युरिटी ऑफ इंटेंशन आमकां ती देख आयज आमचीं चिंतना असलीं करूंक दुसऱ्यांचें बरें चिंतूंक बरें आवडूंक आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वचुया सायबीण माय आनी बाकी जुजे परबेक गेली आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता आनी थंयसर जेजू पाटी रावलो आनी थंयसर एक उलोवप जालें तांचें एक डायलॉग कसो ह्या डायलॉगाचेर जायते जाण गैरसमज करून म्हणटात सायबीण मांयक जेजून वखमान केलो वो किकोंत केली रेस्पेद दिवंक ना मान दिवंक ना वो इतलें चिल्लर इतलें सकयल्या दर्जाचें आमी तें चिंतप घेवचें न्हय जायते जाण हे सायबिणींक कोण मानिना तें हें घेवन झरयतात जेजू तर आपल्या वडिलांक मान दिवंक नकळो आसलो जाल्यार तो आनी देवाचो पूत जावपाचो चवथो मानामेद मोडटा जालो जेजू सांगूंक सोदतालो कित्याक तुमी सोदताल्यात हांव खंय देवाच्याच घरान आसूं हांगा थंयसर कित्याक गेल्यात सोदपाक तुमी हांव कोण लोफोर न्हय तुमी कितें बरी रीत दिल्या रीत दोरवी शिकयल्या थंयच हांव आसतलो तुमी हांगा थंयसरान कित्याक उचांबळ हांव सांडलोय जाल्यार बापाच्या घरान हांव फेरयेन भोंवोंक ना पोटाक भूक लागल्या म्हणून चोरपाक खाजें चोरपाक वो लाडू चोरपाक हांव हांगा आसा देवाच्या मंदिरान हो तो जेजून जावपाक दिता कित्याक तुमी म्हाका सोदताल्यात आनी उचांबळ जावपाक गरज हांव हांगाच हांव लोफरपणां करूंक हांव खंय वचूं आयज आमच्या भुरग्यांक आमी कसले देखीन रितीन आमी वाडयता आयज ताचेर आमी एक लक्ष घालुया एरिस्टॉटल वो जाणार मनीस म्हणटालो एड्युकेटींग द मायंड विदाउट एड्युकेटींग द हार्ट इज नो एड्युकेशन एट ऑल पयलें बायलेंत शिकोवप दिलें आनी काळजां तशींच रिती दवरली काळजाची कसली बंदाबस्त करूंक ना काळजाची कसली तयारी ना काळजान रितें उरलें तें म्हणटा शिक्षणाक उरत ना विदाउट एड्युकेटींग द मायंड विदाउट एड्युकेशन एड्युकेटींग द हार्ट इज नो एड्युकेशन एट ऑल एरिस्टॉटल जाणार मनीस ग्रीक फिलॉसॉफर हें सांगता आनी ह्याच खातीर आमचे हे दिशेन वाडयली म्हणटो आयज आमची भुरगीं खंय मेवतात आमकां मॅनी डिस्ट्रेस्ड दे सर्च जिजस दे सर्च फॉर द मिसींग सांडलेल्या जेजूक सोदूंक भोंवली देव मंदिरानूच मेळ्ळो सारक्या जाग्यार एट रायट प्लेस तांकां तो मेळ्ळो हांगा थंयसर मेळ्ळो तेंच सांगता जेजू कित्याक सोदतात हांगा थंयसर हांव हांगाच आसा ताका थंयसर तें कितें तरी तेजें तें सेर्मांव चलता तो उलोवप चलता तें बरें लागलें आनी तो थंयच रावलो मंदिरान बरें दिसलें ताका तें आयकूंक आनी भासाभासूय करूंक many distressed parents how many distressed parents have gone to police stations hospitals accident sites searching for their missing children आयज आमची जायते आवय बापूय सांडलीन भुरगीं म्हणून पुलिसांचे फोन येता तुजो भुरगो ड्रग्सांक सांपडला स्टेशनार ताका भितर उडयला ये आनी पळय व्हर हो फायन कितें आसा तो बर तुज्या भुरग्यान अशें अशें केलां तुजो भुरगो सोंपलो एक्सिडेंट सायट हॉस्पिटलांनी सोदतात आयज भुरगीं जायतीं आवय बापूय रडटात खंय तरी चुकलें हांव आमी कितें जालें आमचें ह्या वेळार आमी सायबीण मांयचेर जुजेचेर शीण करपाक गरज ना आमी मागणें आनी सोदूंक आमची सोदपूस करूंक गरज आनी आमच्या भुरग्यांक एके लायणीनूच शिकोवप इस्कॉल जालें कॉलेज जालें सगलें सिटींत थंय दिलें इफ यू आर नॉट एड्युकेटींग देर हार्ट्स ताका एड्युकेशन तें शिक्षण जावचें ना आनी भुरगीं आमची मागीर इगोर्जांनी बऱ्या जाग्यार सारक्या जाग्यार मेळची ना नाका जाल्ल्या जाग्यांचेर ती आमकां मेळटली आनी तेन्ना मागीर आमी शीण कोत्तले सायबीण मांय बागी येवन झुजेन आपल्या ह्या भुरग्याक देखी रितीन वाडयलो आयच्या दिसा ह्या परबे समयार सायबीण मांयन
जे कितें शेगूण आवय लागच्यान आपल्याक घेतले आपूण त्या शेगुणांनी वाडली आपल्या पुताकूय तेंच करूंक शिकयलें आनी तिचो पूत इगोर्जेंत व मंदिरान मेळ्ळो आनी खंय मेळूंक ना. अशें तर आयच्या दिसा हे परबे समयार आमी आमची काळजां कसलीं करया. वॉट शूड द हार्ट ऑफ अ क्रिस्टियन बी लायक? A heart like the heart of Jesus, full of love, compassion and mercy for everyone, and like the immaculate heart of Mary, pondering on God's word and treasuring in it. So what we treasure in our hearts? The eternal words of Jesus, promptings of the Holy Spirit, the devotion of Mary, and not some passing worldly fancy. आमी फकत देवाच्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवं आनी देवाच्या शेगुणांनी तेन्नाच सायबीण मांयक खरो मान जातलो. तेन्नाच आमचे घोराबे शेगुणी जातले आनी आमचें चिंतप वागप आमचें नितळ निर्मळ सायबीण मांय भाशेन जातलें. अशें जावंक मागुया. आंकवार मारये आमचे माये शेगुणाचे राणी पावतो आमकां दर एक गोडये आमचे व्हडशे काये सोमया जेजूक जोलोम दिलोय मोगान ताका पोसलोय खावणेन तावोन खुर्सा पोरयान मोगान सांगात केलो. आंकवार मोरये आमचे माये शेगुणाचे राणये पावतो आमकां दर एक गोडये आमचे व्हडशे काये माये तुजें बेसांव मागता वेंग तुजी आशेता कोश्टा दुखान जिणेंत मोरनान सांगा तुजो मागता. आंकवार मारये आमचे माये शेगुणाचे राणये पावतो आमकां दर एक गोडये आमचे व्हडशे काये. वय माये पावतो आमकां घोडये घोडये. आमेन. आमच्यो थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा फुड्यान दवरूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आपूण निर्मळ जिवीत जिवन पोरजेकूय हेंच करूंक उस्कावंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. मागणें देवाचें उतर देवाची खुशी करूंक त्यागी मन आनी हेर क्रिस्ती शेगुणांनी आमचे गोराबे वाडोवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. आयज खेरीत भाशेन आमच्या तरणाट्यां पासत मागुया. एक नितळ निर्मळ जिवीत ती जिवंक आनी संवसारी वोंडावण्यांक ती पाठ करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. भोव मोगाळ बापा तूं आमचें भायलें रूप पळयनाय पूण आमचें भितरलें जिवीत पळयताय. तुवें सर्गीच्या आवयचें भितरलें जिवीत काळीज पळयोवन तुवें तिका विंचून काडली. तिच्या निर्मळ काळजाची आयज आमी परब करतना आमचीं काळजां सगल्या अवगुणां मेकळीं आमी दवरूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
पेटोनीच्या वेळार गीत गावया C27 पेज नंबर 39. Nishkolung nirbolung no Vedici rami galta Sasnaucia povit papa Tu cato somor pita Sur Christi loca gati Pritvi jamun shapaso Soglia chatarna gati Sur Christi loca gati Pritvi jamun shapaso Soglia chatarna gati म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून ओ पवित्र बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या निश्कळंक काळजाच्या पोरबे दिसा आमी तुका भेटयता ती देणी आनी मागणी मानून घे. ह्या बलिदाना ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसोणें आमकां दी आनी आमचीं काळजां सदां नितळ सदां निर्मळ सांबाळूं तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां फावो कर. हे आमी विनम्र काळजान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उयोशे आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं वचन पोत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मायेचो भोक्तीन आयज आमी उगडास करता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोनवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक प्रितमेचेर कितलीं उरतीं तुजी विजमितां सर्व काळी मनशांताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजी ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोसान तुका वाखणटा सरकार. तांचे वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit Dolbaraco sorvespor tu Sorgani somsar boljan Tu čavoj pova Usorgin tu kazuj zor Sorvespora Cena vieta takazuj Usorgin tu kazuj zor बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कोड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण संसोगवेच्या आनी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली गोंदोव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात
ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासोत आनी सोमेस्त मनशां बासोत वारोवतलीं हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बावळताचो गोड परगटुया. सोमयाची सुवामी येऊन काता आणि कासिले पियता. इतले पावटी तू वैभवान येसून आमी तुझे मरण परगटता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी कोशिबिताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची हांगा हाजीर आसलेल्यांची मिसाची भेट भेटयली आपली मागणी घातल्यान पयस पयस रावन ही मिसाची भेट पळयतल्यांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मान वल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. सायबीण मांयचें काळीज सगळ्या नितळकायेन भरलेलें आनी हेच खातीर ज्या काळजान कसलेंच वायट ना देखून खुशालकायेचें गीत तिणें गायलें. म्हजो आत्मो सर्वेश्वराक वाकाणटा. आमची चिंतना आवडे भावना आमचें काळीज असल्या बऱ्या शेगुणांनी भरून आमच्याय तोंडांतल्यान बरीं उतरां बरीं देवाची तुस्त गितां आमी करूंक देवाक मान वता तसलें आमचें जिवीत करूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडा जेजू क्रिस्ताच्या चेण्याक आमी बरो वांशन वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. देवाक आनी आपल्या वडिलांक आवय बापायक सदांच खालतो रावलो. आपल्या गांवघरा वचून खालतो रावलो देवाचो पूत वो. ताचेच भाशेन आमी जियोंका पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कम्युनियाच्या वेळार गीत गावया. R20 पेज नंबर 185.
जेसू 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 सातू म्हाका जेसू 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 सातू म्हाका जेसू जेसू तुजें नांव बापांनी व्हडलें मुर्फ्यान पडगोटलें मारीन उचारलें मुर्फ्यान पडगोटलें मारीन उचारलें जेसू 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 सातू म्हाका जेसू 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 सातू म्हाका जेसू ही सगलीं गोडितां सर्गीची आवय आपल्या काळजांत जागोवन दवरताली आनी आपल्या अंतस्करणांत नियाळटाली म्हणटा भाग्यवंत लुकास. प्रार्थोया. सर्वेश्वरा कोनवळ्या बापा, सोडवणेच्या पवित्र गोठांत आमी वांटो हो घेतला. या तुझ्या मोगाच्या शुभा देण्या खातीर भाग्यवंतांक वार मारये भाशेन आनी तिच्या आदारान तुज्या दैवीक जिवितान वाडोव आनी आमच्या काळजांनी सदां तुका वाकणूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सगल्यांक तुमकां सर्गीच्या आवयच्या फेस्ताची निश्कोडोंक काळजाच्या तिच्या फेस्ताची परबी दिता आनी शुभ बेसांवां आशिर्वाद सर्गीच्या आवयचो तुमकां मेळो म्हूण मागता. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्वपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या सर्गीच्या आवयच्या पावलांनी चलूंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणे भाग्यवंत आंतोनीक हे भाग्यवंता सात आंतोन भोगतां मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा ह्या उलोवपाच्या मोग आपासो जो तुवें देवाचो केलोय ह्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासो आनी सांवरोन आसलेल्या मोग आपासो जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगता दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांची मागणी आयकूंक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उलासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळप दुकान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें दुखवलोल्यांक काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत तुवें जिवे केले. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त
नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक. पेल्याचें पेल्याचें दूख दूख. आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावोनेचो रावोनेचो आसले आसले. ती रावून ती रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय बोवूस फळां दी बोवूस फळां दी. म्हूण जाणा जावं जाणा जावं हांव तिमीर हांव पडला तिमीर पडला. तुजे इमाचे तुजे मुखार इमाचे मुखार आनी सगळ्या आनी सगळ्या विश्वासान विश्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना प्रार्थना करता करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका जोड गरज जोड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां हांव मागतां ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची एके पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार पडली जाल्यार तुजे थोरय तुजेर तुजेर म्हजो म्हजो विश्वास विश्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाही ओडतलो नाही तूं तूं. तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो धोनी धोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना एकाच एकाच उतरान उतरान व्हडांतल्यो व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री मिलाग्री करतालो करतालो. भोव मोवाळा भोव मोवाळा आनी मोगाळा आनी मोगाळा भोगता भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चोरचोऱ्यांचे चोरचोऱ्यांचे जावन आसले जावन आसले. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी चोरचोऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूं हें एकूच उतर तुजें एकूच उतर पुरो पुरो म्हज्या मागण्याक म्हज्या मागण्याक फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें म्हजें किरकोळ दिनवाशी काळी दिनवाशी काळी सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत उपकारांत रावतले. आमेन आमेन. आमचे बापा सर्गीची आतयना पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान वर एक पेन बोलो सुरवेश होती टायम सावस्त्र्यां भितर तूं सुद्दां आनी सुद्दां तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे हिसोबे आसूं तुमची सवी आसूं. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जोतोन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज ओड चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवडीन सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. Sant'Antonio, ma chi vota, tu figliaci, coricia, tu Lisboa, cioroda, Portugal, nados